सेवा सारकी नाशिल्ल्यान चोडण तशेंच बाकीच्या लोकांक त्रास जावपाक लागला. फेरी नाशिल्ल्या कारणाक लोकांक वराची वरां गाडयेन बसून फेरयेची वाट पळोवची पडटा. फेरी वेळार नाशिल्ल्यान लोक वेळार कामार पावपाक शकनात. तशेंच कोण दुयेंती नाजाल्यार गुरवार बायल आसत ताका हॉस्पिटलान व्हरपाचें आसत जाल्यार तेची बरीच वाट लागता. देखून फेरी सेवा जाग्यार घालची अशी मागणी लोक करीत आसात. पूण अजुनूय हो प्रश्न सुटावो जाल्लो ना. फेरी नाशिल्ल्या कारणाक अजुनूय लोकांक कितलोसोच वेळ गाडयेन बसून रावचें पडटा. ही पळय लायन कशी. आमकां आतां फेरीचो पळय आतां त्रास जाता. आं. तो कोण पळयना आतां अशीच सतीत वर्सां कितकी वर्सां जाली आमी पळयता हो त्रास. केन्ना तरी सॉल्व जातलो आमचो त्रास. चोडणेकारांक खूब त्रास जाता. चोडणेकारांक त्रास जाता आनी भायले लोक येता पळय तांकां पयलो, चोडणेकारांक कित्याक ना हें मातशें नोंद घेवचें की बेग्याचे बेगीन तेचो एरेंजमेंट करचो. हे आमदारांनी लक्ष घालूंक ना केन्ना आनी सरकारांनी लक्ष घालूंक ना अशें दिसता ना, तुका? तशेंच दिसता. प्रत्येक आमदार 50 वर्सां जालीं म्हाका आमचे आतां कितकी पंचवशी लडयल्यो, ह्या सगळे आमदार येता पयलो म्हणटा ब्रीज करता चोडणेचो, जसो निवडून आयलो कांयच करिना. कांयच करिना. कांयच करिना. आनी कितें सांगतलें? अपेक्षा तुमची सामकी अपेक्षा भंग जाल्या. अपेक्षा भंग जाल्या. अर्दे वर जालें म्हाका फेरयेक रावन. आं. हांगासर लँड भरपूर आहा. आं, सदां येता तूं? हांव केन्ना एक आसता विकली 3 फावटी सुमार येता. पूण अशीच समस्या. समस्या अशीच आहा की एक अर्दे वर टायम घेवचोच लागता आनी टू व्हिलरवाले ते तशें आयकना. ते आपूण फुडें सरता. आपूण फुडें सरता. ते कितलेय लेट येवं तांकां पयलें हय, प्राधान्य. तांकां पयलीं. आनी तुमी एक्चुअली फारीक करता न्हू? पेमेंट फारीक हय, करता? पेमेंट फारीक करता. टू व्हिलर फारीक करिना? टू व्हिलर फारीक करिना. तरी आसतना तांकां हें पयलें प्राधान्य आनी पयलीं.